India's leading institute for medical engineering and foundation preparation is now in Vasco, Ponda, and Mapsa. Fulfill your dreams of becoming a doctor or engineer with Akash Byju's. Enroll for instant admission cum scholarship test. Admissions open. आमी रांपोणकार ही केज फिशींग म्हणटा ती तेमी सबसिडी दिता म्हूण पयलीं गोंयकारांकू आहलोली. आतां तेमी नेयान रिन्यू केल्या. गोंयचे भायले तामिळनाडू आनी वालांकानी ते सायडीचे, आंध्राचे, तेंका दुखून येवन हो टेंडर घालून जाता. आमी हो टेंडर आमगे गोंयकारांकू दवरपा जावो, हो भायले लोकां हाणाकाय. आनी हांव मागोता गोवोरमेंटा कडेन हें सोमतें स्क्रॅप करपाचें आनी पयलीं आहलो ते भाशेन गोंयकारांकू दवरपाचें. आनी हें जें कितें मॉडिफिकेशन केलां तें रिवायज करचें, तें आसा तशेंच गोंयकारांक लागून दवरचें म्हणून आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वतीन आज डायरेक्टराक डेलिगेशन घेवन येयल्ले आनी ते आज आमी हांगासर सुपूर्द केला. मंत्री म्हणटा, 2 वर्सां गोंयकारांनी जाग केली ना म्हूण स्कीम उक्ती केल्या. गोंयकार येता जाल्यार तांकां ट्रेनींग आनी अर्थीक आदार दिवंक सरकार तयार. 2020 केज फार्मींग म्हणून स्टार्ट केली आनी हें करता आसतना 2 वर्सां जालीं, कोणूच फुडें सरोंक ना. आतां आमी 2022 ही नवी हें केलां की हें कोणी करचें, इंडियन नॅशनल कोणी येवचो आनी ते केज फार्मिंगान सादारणशें एम्प्लॉयमेंट म्हणजे लागता मॅन पावर एक 15 लोकांचो. सो आमची पॉलिसी अशी आहा की ते 15 लोकांक 10 लोक गोंयकार कामाक आसूंक जाय. ते 10 लोक हें काम पळोवन इन्फ्लुयन्स जावंक जाय, तेंच्यांनी हें काम शिकोवंक जाय आनी तें काम तेंच्यांनी मागीर लगेच आपणें स्टार्ट करपाचें. आजुनूय आमी तांकां सांगता, गोवा फॉरवर्डाक तेंच्यांनी प्रपोज करचें. तेंच्या दारान जे कोण पळय फुडें सरतले हें काम करपाक, तेज्या दारा पर्यंत आमी ताका ट्रेनींग जाय ती दितले. आमचे ऑफिसर वचून ताका जाय ते तेणी फुडें येवचें. फुडें येवचें. जे तरेन ते गेले, कांयच प्रॉब्लम ना. आमकां गोंयकार येयल्ले जाय. तेंच्यांनी सांगचें, सोसायटी करची, ते सोसायटीक आमचे डिपार्टमेंट तांकां त्या गांवांत त्या जाग्यार वचून वेवस्थीत ट्रेनींग दितले आनी जे फायनान्शियल आस्पेक्ट आहा, जो जावंक जाय मदत करूंक जाय, तिवूय गावतली. कांयच प्रॉब्लम ना. Bureau report, prudent.